The Parra Road, infamous for its tourist-related traffic hazards, remains a cause for concern as visitors continue to prioritize photography over safety. In the face of rising accidents across the state, can the government afford to ignore the risk posed by this reckless behavior any longer? Here's more from our reporter Nitiksha Gavkar. पर्रा माडांनी हो फामाद असो ट्युरिस्ट स्पॉट. हांगा जायते ट्युरिस्ट फोटोग्राफी करपाक येतात. काय लोक तर हांगा प्री वेडिंग शूट सुद्धा करतात. आयज आमी आसा पर्रा माडांनी. हांगा आमी पळयशात जाल्यार चडशे ट्युरिस्ट आसा हे रस्त्याचेर मदींच फोटोग्राफी करताना आमकां दिश्टी पडटा. फोटोग्राफी केली म्हणून काय ना, पूण आयज ह्या रस्त्याचेर जर आमी गाडयो पळयशात जाल्यार येरादारी इतली फास्ट असता, गाडयांक स्वताचेर नियंत्रण नासता आनी ह्या खातीर जायते एक्सिडंट जातात. आनी हो डिसेंबर म्हयनो, ह्या डिसेंबर म्हयन्यात जाल्यार आमी इतल्यो घडणुको पळयल्यात, कोण ना कोण आपले प्राण वगडावून तर बसताच. आयज ह्या रस्त्याचेर सुद्धा अशेच ट्युरिस्ट फोटोग्राफी करताना दिश्टी पडटा. ह्या मतदारसंघातले आमदार मायकल लोबो हांणी खास पार्किंगे खातीर हांगा स्पेशल जागो दवरिल्लो आसा. तरी आसतना काय जे ट्युरिस्ट आसा हे रस्त्याचेरूच गाडयो पार्क करताना आमकां दिश्टी पडटा. हेचेर खंय तरी आयज एक्शन घेवपाची गरज आसा, बिकॉज इतले एक्सिडंट वाडला आनी हो जो रोड आसा पर्रा माडांनी, हो रस्तो खूब अशीर आसा. दोनूय वाटेन आमकां गाडयो जर पार्क केल्यो जाल्यार खूब ट्रॅफिक कंजेशन जाता. आयज ह्या रस्त्याचेर आमकां ट्रॅफिकूय पळोवपाक मेळटा. गाडयो रस्त्यार पार्क केल्ल्या कारणान हांगा जे ट्रॅफिक कंजेशन जाता आनी काय ट्युरिस्ट आसा हे मदींच रस्त्याचेर गाडयो लायतात आनी अशा कारणान हो लॉट ऑफ असो ट्रॅफिक कंजेशन हांगा जाल्लो आसा. हेचेर आयज खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा. Nitiksha Gavkar, Manish Parab and Nikhil Jalmi for Goa 365.